प्रियोल जाताले म्हणटा प्रियोल जालें जाल्यार मागीर दिपक खंय वयतलो. खूब गोष्टी आसा त्या हेचेर हांव आतां कांयच उलयना. हांवें ऑलरेडी सांगलां चवथ जावन हांव हेचेर उलयतलो म्हणून. नंबर 2, आज जे स्टेटमेंट आयला कोणाचो काँग्रेसचो की आपूण आलेबाय कोलेबाय जे उडयो मारता पळय, आलेबाय कोलेबाय जे उडये मारता तांकां आपूण घेवचो ना म्हणून एक बरी गोश्ट काँग्रेसीन केल्या. आतां ही जी तांणी जी डिस्कस आनी घोशणा केल्ली गोश्ट जी आसा सुदीन ढवळीकारान 2002 चालू केली. इवन हांवें इलेक्शन कमिशनाक लेटर बरयली, सगळ्यांक लेटर बरयली आनी त्या खातीर ताणें प्रामाणीकपणान सांगपाक हांव तांचें मनपसून अभिनंदन करता कोणाचे अध्यक्षाचें. आनी हे सगळे मोठे पक्षांनी भारतभर इम्प्लिमेंट जर केलें नाजाल्यार हांगा एक आनी कर्नाटका एक आनी खंय एक अशें म्हणून तांणी करचें न्ही. भारतभर मोठे पक्ष मागीर तो भारतीय जनता पक्ष आसूं तो आसूं हेणी सगळ्यांनी जर इम्प्लिमेंट केलें जाल्यार राजकारणात खूब शिस्त येतली आनी बरे लोक जे खरो कार्यकर्तो आसा तो राजकारणात येतलो. प्रियोल एमजीपी कितें करतले आतां? त्या नंतर मुखार वता. दुसरी गोश्ट हेचेर आनी एक आक्षेप घेतला की तांणी कोणी तरी पयशे घेतले म्हण कितें तेंय बंद जावपाक जाय. एक गोश्ट 2.5 हातांनी वता, एका हातान वचना त्या खातीर तेंय बंद जाला. आनी जो कितें तुजो प्रश्न आसा म्हाका तूं ते नंतर The voice for Coin.